बाबूबिंड सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोल्ले अल्लो हो दीस आवडेता तुका आवडेता आनी आयज किरीत भाशेन आक्षे आनी जामगाड रावतल्या बाबू भयणा पासून मागुया जिवे आसलेल्यांक कुळी आत्म्याची भलायकी सोंपून गेलेल्यांक सोर्गीचें सुख मागुया तशेंच हे मिसान मागुया वाडदीस समारंभतल्या वालांका रॉड्रिगीसाचे पासो लॉरेन्स रॉड्रिगीसाची घरची मरून गेल्या तांचे पासो काजाराचो वार्षीक दीस मरून देवाक दिनवासा रॉबर्ट आनी फेल्सी सिल्वेरा तशीच आमची देव संदेशकान सालिका डिकोस्टा आपल्याचो जोम दीस समारंभता आमच्यो गरजो आनी आमची मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगड्यास सरया आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुज्या खातीर मागतलो पिडेन कश्टोतल्यांक मतीन दवरया हारी हे मीस आयकतल्या पासून तुवें मागुया कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां पिडेन पडल्या जायते जाणांचे काळजां मतीन भिरांत रिगल्या तांकां सगळ्यांक एकठांय दवरया आनी बरोबर इमिसाचो समारंभ करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं देव बाप मनशाक सोडवण दिवन आपल्या पुताक हे संवसारान पाठयलो हो ताचो मोग आमकां दिसती पडटा जेसूस आलो आमकां वाट न्हंयच स्वर्गार वचपाची पूण जिवितान कशें शिवंक जाय तें आमकां शिकयता मारेचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार हाडून हे नोवेनाच्या सातव्या दिसाक आमी पावल्यांव आयचो विशय म्हणल्यार आंकवार मारिया कालतिकायेन आनी ओगेपणान दुसऱ्यांची सेवा करतली वस्तोरी मारेचें आख्खें जिवीत जालें कालतिकायेन ओगेपणान ती सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर देवाची कशी वळखून घेवंक सोसमूंक आनी जिवंक वावुरताली आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीक आदार दिता ओगेपणान ती सेवा करता कुर्सा मुळी ओगेपणान पुताचे कोर्स सोंसता हाकाच लागून सगळ्या वेळार दुसऱ्यांची सेवा म्हणगे देवाची चाकण जावूंक ती पावता मारे भाशेन आमी कालतिकायेन दुसऱ्यांची सेवा करूंक ह्या मिसाचे भेटेन बापाचो आदार मागुया पूण जायते पावटी सोसनिकायेन दुसऱ्याच्या बरेपणान दुसऱ्यांची सेवा करूंक चुकलें हांव देखून देवाचें आनी एकामेकाचें वोक्षणी मागूंक म्हणया हांव पाती सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरपदवेदार देव आमची काकूत करू आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावू आमेन Sumya ka klutku
प्रार्थुया सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सोर सोपून देणी तुझ्या तान उपसता आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिता ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय ती जतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज व्हड चलयता सास्तांच्या आसास्तां आमेन. बागी वोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोली पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूं आपोलोचें आनी म्हजें एक उदावरण करून दिलां. कोणेच गोरवान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपोरवा करची न्हय. तोर एरा वोन तूं वोड म्हूण तुका कोण दवरता? तुजे कोडे दुसऱ्या कोडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा? आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? होय, तुमी दादोशी जाल्यान, तुमी गिरेस्त जाल्यान, आमचे विणे तुमी राजभोट चलोवंक पावल्यान. बरें, तुमचे बराबर आमी राजभोट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलोले म्हाका जाय आसलें. आमा धर्मदूतांक देवान निमानो वर दिलासो दिसता. आमी मरणाचें फोर्मोन पडलोल्या मनशा पोरी जाल्यांव. होय, आख्खे रोचनेक मुणगे देवदूतांक आनी मनशांक एक तोमासो कसो आमी जाल्यांव. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सोवे शाणी. आमी ओसोक, पूण तुमी शोक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही गोडी पोर्यान आमी भूक आनी तान सोंसतांव, विंगले भोंवतांव, आमी मार खातांव, गोरदार आमकां ना. हात पांय जोरून आमी कोस्टोवतांव, आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव. दुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसतांव. आमची निंदा करतात, पूण आमी बोलेपणान उलयतांव. आनी आयज पोर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सोगल्या मनशांचो मेल कसो आमी जावंक पावल्यांव. तुमकां लोजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशी तुमकां सोय रानार हाडूंक हें बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सोवे हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पोर्यान तुमकां जायते बापूय ना. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवे शुभ वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आनीक एक पावट म्हणुया, आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सोगल्यो प्रमाणीकपणाच्यो आनी सोगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक कोऱ्या मोनान उलो मारता तांकां सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपल्या भक्तांची खुशी तो करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टांक
सोर्वेसपोर राखून घेता, पूण सोगल्या नोश्ट्यांचो तो भोस्म करता. सोबाब आपणा उलो मातोल्या सोमेस्तांक सोर्वेसपोर सोदां लागींच आसा. म्हज्या तोंडान सोदां आसूं सोर्वेसपोराची वाकांनी आनी ताच्या पोवीत नांवाची सोगल्यो रोचना स्तुती करूं सासना सासनांक. सोबाब आपणा उलो मातोल्या सोमेस्तांक सोर्वेसपोर सोदां लागींच आसा. उद्गाराक सोगली उबी रावया. Sorvespora, soy soy sorvespora, sorvespora, soy soy. Sorvespora, soy soy sorvespora, sorvespora, soy soy. Somi munta, vat, sot ani jivit haunt. Konuch bapa shi vochona. बोगोर मोचे बोरवी. सोर्वेसपोरा सोय सोय सोर्वेसपोरा सोर्वेसपोरा सोय सोय. सोर्वेसपोरा सोय सोय सोर्वेसपोरा सोर्वेसपोरा सोय सोय. सोर्वेसपोर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. लुका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून त्यो ताळटार मोडून खाताले. कांय फारिसेवांनी ताका म्हणलें, सोनवाराचें करूंक नसो तें काम तुमी कित्याक करता? आनी जेसून जाप दिवन ताका सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगात्याक आसलोल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना. तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्या कावूंक सोत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी कावूं येताले ते देवाक भेटयलोले उंडे ताणें केले हें तुमी वाचूंक ना. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बाबू भयण एक वस सांगाय म्हाका. समज तुक कितें वस्त आहा, जावं खावपाची वो केसली, दुसऱ्या शेजऱ्या गोरज पडटा वो तुगे फ्रेंडा गोरज पडटा आनी तेदो ना, तुका जाय आसतना तूं दिता. खावपाची वस दुसऱ्या दिता, न्हेसणाची वस दुसऱ्या दिता, तेदोन हुशाल कित्याक जाता? तुवें आयलो जाल्यार तूं कितें तरी शक्ती मेळटा आसलोली, तूं न्हेसलो जाल्यार तूं मातसो तरी बरो हिरो दिसता आसलोलो वो हिरोईन दिसता आसलोली, पूण तरी आसतना तुगे वस्तू आहा त्यो दुसऱ्या दिता दोना खुशाल काय कित्याक मेळटा? जायते पावटी उतरांनी सांगूंक जायना आनी उतरांनी सांगूंक जायना तेन्ना ही खुशालकाय जी आमकां हांव अनुभवतां ती काड जाणसान अनुभवतां. खुशालकायेन पेल्याची सेवा करूंक आमकां आपयता. एक दीस हांवेंनूय असो कोणाक गरज म्हणून फोन मारलो आनी फोन मारलो तेन्ना आमुरगें आसतालें त्या दिसाक. हांवें फकाणां करून म्हणलें, गोड हायलां कितें आयज आसो तशें. आनी तें अस्तरेन अशें सांगलें म्हाका, ना गोड हायलो ना, पूण जाली ती गजाली. हांवें आयज एक आंतुरनार पडलेले अस्तरेक जेवण दिलें आनी जेवण दिलें तेन्ना तिणें म्हाका बेसांव दिलें, पूण हांवें जेवण दिलां तें कोणाक खबर ना. हांवें त्या वस्तूर एक आदार दिला तो कोणाक खबर ना, पूण भितरल्यान सावन म्हाका खूब खुशालकाय मेळ्ळी.
I felt something nice. आता येवो सोरेन तर म्हणलें म्हाका कितें तरी बरें भोगलें आपणें एके हातूंत आसलेले वस्तुरेक कितें तरी बरेंपण दिलें आनी बरेंपण दिताना आडकोडी आसल्यो थंयसरा कित्याक तो वाठार बंद करून दवरलेलो कारोनाक लागून थंय वचूंक मेळनासलें अधिकाऱ्या लागीं विचार करून तांच्या लागीं परत परत मागून ती थंयसर भितर गेली आनी ते वस्तुरेक ताणें जेवण दिलें आमच्या जिवितांत सांग ही खुशालकाय तर अनुभवतलो जाल्यार दुसऱ्यांची सेवा करूंक हें गरजेचें आनी सेवा करतना खुशालकायेन करूंक गरजेचें खुशालकायेन तर सेवा करतलो जाल्यार तुवें तुकाच जाय ते पावटी ना म्हणचो आसा खुशालकायेन दुसऱ्यांची सेवा करतलो जाल्यार जाय ते पावटी तुवें दुसऱ्याचें चिंतचें आसा तुजें चिंतूंक तुका मेळना आनी ही वस्त जाता तेन्ना आमकां पयलें वाचप आदार करता बरेंपण करतले तेन्ना हें बरेंपण मेळटलें म्हणून रावनाकात म्हण आनी बरेंपण रावनाकात म्हण आमकां तर शिडकावणी तर फावो जाता पयल्या वाचपान जाल्यार जेजून केलोली वस्त सोनवाराच्या दिसाक ते वेताले तेन्ना शिसांनी ताच्या कोणश्यो तोडून काडल्यो पूण फारिसेवांक त्यो कोणश्यो तोडून खाल्यो आजचें व्हडलें पळोवंक ना पूण ताणें समूर्त मोडली पूण खरेपणी ताणें समूर्त मोडूंक ना आनी ह्या खातीर जेजू दाविदाचें उदाहरण दिता थंय जें ताणें आनी ताच्या बरोबरच्यांनी उणें केलें तें फकत यादनिकान खावं येतालें कित्याक ताणें देवाक भेटयलोलें पूण भूक लागली तेन्ना ताणें तें केलें आनी ह्या खातीर तांणी पातोक करूंक ना वो तांकां पातोक जावंक ना हें स्पश्टपणे सांगता पूण ह्या सोनवाराच्या दिसाक तर वांकडे तिकडे तर कितें केलोलें जरूर जेजो म्हणटलो आसलो केलां तें सारकें ना म्हण आमकांय बरेंपण करूंक आपयता आनी बरेंपण करूंक आपयता तेन्ना खुशालकायेन बरेंपण करूंक आपयता जो तर हांव तर रावलो आयज हांवें ताका बरेंपण केलां फाल्यां तो म्हाका बरेंपण करतलो म्हणून थंयसरूच सोंपलें कित्याक दुसऱ्या सभेन तर तूं खुशालकायेन करता जाल्यार तूं केन्नाच रावना आनी केन्नाच रावना तेन्ना रावनासतना मेळटा ती खुशालकाय वेगळीच सुजमया ते कोणाक आदार दिलो आनी आदार दिल्या उपरांत तूं जाणा तो थँक्यू देखून एक उतर म्हणचो ना म्हणून तुका तूं जाणा तो एक देव बरें करून देखून तुका म्हणचो ना म्हण पूण तरी आसतना तो म्हणटा देव बरें करूं तुका देवान बेसांव घालूं तुजेर असलीं उतरां आयकलें म्हणटच आमकां खूब खुशालकाय भोगता खूब आनंद भोगता गोडे थोड्यो वस्तू उण्यो जाल्ल्यो जायन म्हाका तरी आसतना हेंच बरेंपण म्हाका मेळून घेता आनी बरेंपण म्हाका मेळून घेता तेन्ना मारियेनूय तेंच केलें दुसऱ्या सभेन ती बरेंपण दीत रावली पूण आपणाक कितें बरेंपण मेळटलें ताचे बदलेक तें तिणें केन्नाच चिंतूंक ना आपल्याचो स्वार्थाक खातीर तो चिंतलोलें जाल्यार मारियेचें बरेंपण थंयसरूच उरतलें आसलें मारियेन आपलें चिंतिनासतना आपल्या पेल्याची सेवा केली कश्या मनान सेवा केली आनी कश्या मनान सेवा केली तेन्ना न्हयच फकत आपल्याक कितें परत मेळटलें म्हूण पूण हेंच देवाचें बरेंपण दुसऱ्या सभेन वांटूंक मेळटा ताचो सोयेक पडून आनी मारेचें जिवीत जालें एक देवाक मानता तसलें तुस्गीत कित्याक न्हय तो न्हयच फकत ती ओंठांनी देवाची भक्ती करताली पूण कोरण्यांनी पासून देवाची भक्ती करताली थोडें कितें मारेच्या जिवितांचे विशीं पवित्र पुस्तकार मेळटा आनी मारे विशीं पवित्र पुस्तकार मेळटा तेन्ना थंय आमकां ती मेळटा ती जायतीं उदाहरणां मारी आपल्याचें चिंतिनासतना दुसऱ्यांची सेवा केली करूंक धांवली ती म्हणटात परंपरा म्हणटा दादल्यांचो तोंबू काजाराक सेपरेट आसतलो आनी बायलांचो तोंबू काजाराक सेपरेट आसतलो बायलो दादल्यांच्या तोंबून भितर सरनासले पूण तरी आसतना मारिया भितर सरली कित्याक जाणा आसली तो कुटूंब दुकान सांपडला म्हण आनी तो कुटूंब दुकान सांपडलो कित्याक तांच्या लागीं सोरो नासलो आतां लोक एक पडटलो आसलो आपल्या पुता लागीं विनोवणी करून मागता आनी आपल्या पुता लागीं विनोवणी करून मागून आमकां बरेंपण दिता
आपल्या पुता लागीन मागून तर ती आमकां बरेपण दिता जाल्यार हीच ओस्तोरी मारिया आमकां शिकयता दुसऱ्याय सोबेन बरेपण दिवं. ती रावंक ना, ती कुटूंब आपल्याक बरें म्हणटलो म्हूण आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली तेन्ना तिचे सवें सेवा दिली तेन्ना ती रावनासली. आपली मावशी भयण आपल्याक देव बरें करूं म्हणटली म्हणून दुसऱ्याच्या जिवितांसान आयकून जेजू सवें ती गेली आनी जेजूक नाका जाले उतरांनी पाचार रावलो तेन्ना तिणें जेजूक सांगात दिलो. खबर घेवंक गेली जेजूची, रावनासली. जेजू बरेपण म्हणटलो म्हूण आनी मागीर जायते जाण म्हणटा जेजूक मारयेक अपमान केलो म्हूण ओस्तोरे म्हणून ओस्तोरे म्हणून जेजून अपमान करूंक ना मारयेक, पूण तिचो दर्जो आनीकूय वाडयलो. कुर्सार मरताना जेजूच्या सांगाताक ती रावली, आपल्या पुताक बोड दिताली. कित्याक ही कालवाराची वाट चलची आसलो जेजू, आनी कालवाराची वाट चलताना मारये सांगात दिताली जेजू. पूण ह्यो सगळ्यो वस्तू करून मारयेक कितें फावो जालें काय? संवसारांत लुकसाण, कित्याक दूख सोंसचें पडलें. संवसारांत मनशांनी तिका किकोन केली, जाय तुजो पूत चोराचें मरण मेलो. संवसारांत घडयेक जाय त्या जाणांनी तिची फकाणां केली जायन. पूण स्वर्गार मारयेक राणेपणाचो मुकूट मेळ्ळो. आनी हो कित्याक काय? देवाची आनी पेल्याची सेवा करून उदार आसलोली ओस्तोरी ती. जायते पावटी म्हणटा कपेलांनी इगोर्सांनी सेवा दिवंक तयार, पूण म्हज्या शेजाऱ्याक सेवा दिवंक हांव तयार ना. पूण अशें जातलें काय? आनी तेन्ना भाग्यवंत पावलो अशें म्हणटा, जो तर दिसतल्या बाबाचो आवय भयणीचो तुज्यान मोग करूंक जायना जाल्यार दिसनासलेल्या देवाचो कसो करतलो? आपूण बाबाक केणटा आनी देवाचो मोग करता म्हणपी फटकिरो. म्हूण आमी देवाक फटयना, आमी आमकांच फटयता. आनी आमकांच फटयता तेन्ना हे सेवेंतल्यान आमी जायतें बरेपण करूं येता. म्हणटात दोन हात जोडून मागलेल्या परस एक हात सोडून तर कोणाकूय तर आदार केलो जाल्यार जायतें बरेपण आसा म्हण. आमी जाणा हालींच दोतोराक गुडयो मारून आनी तोपून जिवेशी मारलो म्हण ताचो व्हिडियो वायरल जाला तेन्ना म्हाकाय कोणें पावयलो. हांवें पयली वस्त म्हणली ती व्हिडियो काडिनासतना ताका तर मरतल्या मनशाक तर आदार केलोलो जाल्यार अदीक फायदो आसलो. जायते पावटी आमकां एंटरटेनमेंट जाय दुसऱ्यांचे सेवा दिवच्या पयलो, आनी दुसऱ्यांची सेवा दिवच्या पयलो एंटरटेनमेंट जाय तेन्ना हो एंटरटेनमेंट चालू उरचो ना. आमकां सगळें बरेपण म्हणचें ना, पूण आमच्या जिवितांसान एंटरटेनमेंटूच उरतलो काय? फकत मौजाच उरतली काय? सेवांतल्यान देखून मौजा उरतली काय? मरीन केलें काय तशें? म्हाका दिसना. जेजून केलें काय तशें? म्हाका दिसना. आमी मारयेची भुरगीं, आमी जेजूची पाटलांवदारां. जो तर मोगान तर सेवा दुसऱ्या सोबेन तर आमी दिनाव आनी गोरजेवता सोबेन तर दिनाव जाल्यार म्हज्यान तुजें क्रिस्तांवपणान जियोवपाचें कसलें दायज काय तें? उबी रावया. हे वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पाप सायबान भिस्म सायबांनी आनी सगळ्या याज्ञिकांनी आपल्या हातान दिल्ले पोरचेची सेवा अंतर करिनासतना खालतीकायेन आनी ओकेपणान पवीस सोबेचो फुडार मजबूत करूंक देवा लागीं मागुया. दोयार बापा आमचे मागणी आयकून घे बापा. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितान बरी मुळ्यां आपणावंक आनी आपलो वावर सदांच प्रमाणीकपणान नितीन आनी सोतान करूं ते पोरचेक देखीवंत नमुने जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. कोरोना व्हायरस हे पिडेक सापडलेल्या भावा भयणीची मोगान सेवा आमचे दोतोर आनी नर्सी करता, आनी हे पिडेक बेगीनच वखत
मेवल्यार पुरो मून बापा लागी मागुया। दोयाळ बापा आमचे मागणे ऐकून घे बापा। आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतली अक्षय आणि सामगाळ मारिये भाशेन देवाच्या मोगान तांचे काळीज लासूं खालतीकायेन आणि ओगेपणान आपल्याकूच विसरून दुसऱ्यांची सेवा करूं तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड फावो केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया। दोयाळ बापा आमचे मागणे ऐकून घे बापा। मुगडा दुसऱ्यांची उमेदीन सेवा करूं दुसऱ्यान मागो पुऱ्यान रावो नासतना आमी दुसऱ्यांची गोरसो ओडकून घेवंक तांकां उदारपणान आदार दिवंक मरी आमकां शिकयता तेच भशेन करूंक आमकां आयतीं कर। तुज्याच पुता जेजूचे नावीन आमेन। रूपे बांगार बागीना आको सोसा तू सो साईबा आमची कस तू कस कुशीन बोपून दीता तुका आमची कस मोच्या बाबा भयणांनो हे आमचे बलिदान सोरपद वेदार देवा बापाक मानतात असले हांव म्हणून मागन बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेस पूर्ण मानून घेऊ। जीवे देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशीर्वाद आमचे वयर देऊ आणि तुजे जिवीत आणि पवित्र आय सपूर्णायेन आमकां फावो जावं हे आम्ही मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमेन। सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काड सहभारिया आम्ही ती सर्वेस्वराताय बाताव सर्वेस्वरा आमचे देवाक दिनवासिया ओ योशे आम्ही करू फवो। सर्वेस्वरा पवित बापा सोरपद वेदारांच आसनाचे देवा सोर्प काड्यान सोरताय आम्ही तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलो नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलय ताच्या उद्देशी देव दुदान सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकांटा तांचे सांगती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायतां। बापा करसूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमेचे जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कशेन कस्टमरान सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी कांयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच आनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी करारचें हें रगत, पातकांचें बोक्सणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करा. पावार्थाचो घुट पोरगोटुया. बापा, चेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी चेजूची कुड्यान रगोचे होतेले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रिथमीचेर विस्तारलोले त्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमचे गोवडी बापा, आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो शेवणपणाचो बरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पडचडीत मुखार मोडपळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती, तुजो पती भाग्यवन तुजे भगवंत दर दुतांसोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या चेसू वरवीं, त्या चेसू सांगता, त्या चेसू तांय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदनान वैभव तुका सासणांच्या आसास्ता. आमच्या सडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून आमचे बापा हें प्रार्थना म्हणटाना बापाक आमी विनोनी करून म्हणटा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आमकां दी, वो दुसऱ्या वतरांनी म्हज्या आदाराक पाव. आनी म्हज्या आदाराक पाव म्हणून देवा लागीन मागतना तोच देव म्हज्या आदाराक पावता म्हण रावता. आमकां आदाराक पावतलो देव, आमी दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतले हांव म्हूण. आनी हे खातीर म्हणलेलें आसा, एका हातान ताळी वाजोना. देव तुजो वापर करता आनी पेल्याच्या बरेपणाक पावता. तुरेंच आमच्या बापाचें प्रार्थना करताना दुसऱ्यांची सेवा मोगान करूंक आमकां आयती कर म्हणून मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पदकां बस. सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाकान आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ता चेणेक आमी बरमसोन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दिया, तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेतान राज वट चलयता सासनांच्या आसास्ता. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
आमकां बरेपण मेळचे खातीर आपूणच पयलो कुरसार मेळ्ळो. आमकां बरेपण जोडून घेवचे खातीर आपल्याकूच काली केल्लो तो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या शेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. मोचा चेजू, भोव पोवी संस्कारान तूं सदांच हाची रासाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका मोच्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोलीक मास रोगत मोच्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तोरी मोच्या काळजांत ये म्हूण मागतां. मोच्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजें सोडशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, स्वर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केले, मोग वाडोवन दितले ह्या जेवणान. आमची काळसां प्रिती मोगा तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणाची चाकरी करूं आमची उमेद चडत वचूं. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नावेन. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवे दार देव. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमच्यार आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Субтитры создавал DimaTorzok.